जेटी क्रिकेट क्लब यांच्या वतीन हांगा आयचे डीसीएचे जे पदाधिकारी येयल्ले आसात हांगा आनी जेंच्यांनी फॅसिलिटी आमकां करून दिली तांकां थँक्यू म्हणटा। तशेंच आमचे आमदार संकल्प मानवडकर येयल्ले आसात तांकां हांव थँक्यू म्हणटा। ही जी फॅसिलिटी चालू केली खूप वर्सां लोकांची एक मागणी आशिल्ली आणि त्या आयज खंय तरी ती मागणी पुरी जाता अशी दिसता। त्याच्याच बरोबर हांव जीसीएच्या पदाधिकाऱ्यांकडे हे मागता की सपोज जर आम्ही जेटी क्रिकेट क्लबाच्या थ्रू तुम्ही ही जी फॅसिलिटी आसा ती तयारी करून दितात जाल्यार त्याच्या फुडली जी हे आसतली कामां आसतली जी कशें तेचे मेंटेनन्स कशें करपाचें तेचे कस्टोडियन कोण आसतले कितें आसतलें ते सगळें तेंच्यांनी इन ब्लॅक अँड व्हायट जर करून आमकां दाखयलें दिलें जाल्यार फुडें काम व्हरपाक ते सुद्दां बरें पडटलें। आनी अशीच आमचेर जीसीए कडल्यान जर आमकां कॉपरेशन मेळत रावलें जाल्यार हांगा कितें तरी फॅसिलिटी तयार जावन कोण तरी एक बरे क्रिकेटर तयार जावंक शकता अशें म्हाका दिसता। आज रुपेश नायकान हो इनिशिएटीव घेतलो आनी अशें दिसता कितें फाटलो लॉंग बॅक पेंडींग आसलेलो ह्या ग्रावंडाचो प्रॉब्लेम। आमी हेजे खुबशे टुर्नामेंट केले जीसीएचे प्लस जेटीचे। आमी सावोगर टुर्नामेंट घेतले। आमी स्वता मेहनत करी पिची करी कोणाचो कांयच हेल्प गावना नासलो आनी हें पळोवन आमी हांगासर म्हातारे जाले। अशें आमचे खूब भुरग्यांक हांगासर तयार जाल्ले पण तांकां जाय तशें गायडन्स गावनासलें आनी ज्या टायम टू टायम जे गावूंक नासलें पळय तें तांकां कांयच गावनासलें। हो रिमोट एरिया आमी समजता सगळ्या म्हटल्यार हे रिमोट एरियेन प्लेयर खूब जाण आहा सगळ्यांक टॅलंट भरपूर आहा तो टॅलंट दाखोवपाक तांकां आपलो वाव गावना। तेन्ना हांव सगळे कडेन मागता जे कोण जाणटे नेणटे आहा तितल्यांक आपल्या भुरग्यांक हांगासर धाडात आनी आमचो ह्या पिचीचो उदरगत करून भुरग्यांचो उदरगत करून घ्या जेणे करून भुरगे फुडें येवचे आनी क्रिकेट प्रमोट करचे। हो ग्रावंड सगळ्यांनी मेळून दवरलेलो आनी आतां क्रिकेटीक म्हणटा तो फक्त आमच्या चड्याचेर नरेश चोडणकर आहा पळय तो क्रिकेटीक भुरग्यांक फुडें हाडपा खातीर आनी सदां येवन तो सकाळचो हांगा येवन भुरग्यांची प्रॅक्टीस घेता आनी तो फुडें सरपा खातीर तांकां भुरग्यांक हें करता म्हणून म्हाका म्हणटा कितें नरेशा खातीर खूबच लोकांनी हें करपाचें ताका सपोर्ट दिवपाचो तेज्या कडसून शिक्षण घेवपाचें म्हणून हांव म्हणटा इतलेंच आनी कांय आयज गोवा क्रिकेट असोसिएशन हांकां हांव मना काळजांसून धन्यवाद म्हणटा कित्याक आयज हो लॉंग पेंडींग इश्यू आसलेलो म्हाका दिसता हांव आमदार जाल्लेल्याक म्हाका दिसता बाब नरेश चोडणकर हो इश्यू घेवन डेली म्हाजे कडेन फॉलोअप करीत आसतालो आनी त्याच प्रमाणे हांवूय आमच्या गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचो म्हाजो फ्रेंड बाब रुपेश नायका कडेन हांव खूब फॉलोअप करतालो बट हांव मुद्दाम सांगपाक सोदतालो हो इश्यू ना गोवा क्रिकेट असोसिएशनाक लागून उरलेलो ना तर आमच्या लागून आमकां एक गव्हर्मेंटाची कित्याक हो ग्रावंड जो आसा तो आमचे स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी कडेन आसा आनी तेंच्यांनी आमकां एनओसी दिवंक जाय ती एनओसी आयज तेंच्यांनी गोवा क्रिकेट असोसिएशनान दिल्लेली आसा आनी तेज्या उपरांत हें काम आतां स्टार्ट जालां। पयलीं सगळ्यांत पयलीं आमच्या रुपेश बाबाचे हांव मना काळजांसून धन्यवाद म्हणटा कित्याक रुपेश बाब वास्कोचो आसा ताका वास्को लोकांचे इश्यूज खबर आसा आनी तो एक जॉयंट सेक्रेटरी म्हणून गोवा क्रिकेट असोसिएशनान काम करतालो। आयज देवाच्या कृपेन देवाच्या आशिर्वादान तो आयज सेक्रेटरी जाल्लो आसा आमच्या गोवा क्रिकेट तेजे लागून तेजें अभिनंदन ताका आमी सगळे जाण धन्यवाद म्हणटा कित्याक आनी म्हाका दिसता तो सेक्रेटरी जाल्या उपरांत फर्स्ट तेणेन इश्यू म्हाका दिसता हो आमचो सड्या वयलो ह्या पिचीचो घेतला आनी तेणें इमिजिएटली ती फायल क्लियर करून म्हाका दिसता कॉन्ट्रॅक्टरूय हांगा आसा जो काम करतलो ताका घेवन म्हाका दिसता आयच्यान आमी काम केलां जशें रुपेशान सांगलां 15 दिसां भितर ही पीच आमकां तयार मेळटली। त्याच बरोबर हांगा उपस्थित आसलेले बाकीचे म्हाजे फ्रेंड सेबी फर्नांडीस आमचो कावन्सिलर यतीन कामुर्लेकर बाकीचो आमचो मंडळाचो अध्यक्ष बाब अविनाश नायक हे सगळे जाण आसा जेटी क्लबाचे सगळे मेंबर्स वखदा क्लबाचे सगळे जाण मेंबर्स सगळे जाण हांगा येयलेले आसा तांकां खरेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक एक जागो हो भुरग्यांक लागून जाय आसलो कित्याक आमी पळयताले ते एंडाक थंयसर एक नेट घालून आमचो नरेश बाब थंय भुरग्यांची प्रॅक्टीस घेतालो। आयज जेन्ना हो प्रोफेशनल पीच जातालो भितर एक भुरग्यांक चेड्यांक आनी चेडवांक लागून आनी जशें रुपेशान सांगला तो आमकां कोचूय मेळटलो हांगा सो जो कोच तांकां ट्रेन करतलो कित्याक आयज आमचे मुर्मा गोवा कॉन्स्टिट्युन्सी स्पेशली जेटीर बोगद्या वयले सड्या वयले एक नांव सदांच आमचे वयर आसतलें कित्याक सदांच भुरगे आमचे रिप्रेझेंट जाल्लेले आसा क्रिकेटीन ते मागीर स्टेट लेवलाचेर जावं रणजी ट्रॉफी जावं बाकीचे हेजे भितर खुबशे भुरगे आमचे फुडें सरलेले आसा बट आयज खंय तरी आमी फाटीं पडलेले आसल्या काही कारणाक लागून कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर ना। आयज तुमकां मुद्दाम सांगपाक सोदता आतांच हांव फॉलोअप करतालो आनी त्या प्रमाणे हो आख्खो आमचो जो सड्या वयलो एकूच ग्रावंड आसा रोज सर्कल ग्रावंड
हो रोज सर्कल ग्राउंड ही जीसीएची पीच तयार जातलीच पण हो फूल ग्राउंड जो आसा हांगलो तो आनी रेडी जातलो आनी एक चडांत चड आनी एक 15 दिसां भितर ते 1 म्हयन्या भितर हेजें काम स्टार्ट जातलें जशें फ्लडलायटीचें काम आसा स्प्रिंकलाचें काम आसा हे सगळे बॅरिगेड्स घालपाचें काम आसा आमचो पीच ग्रीन करपाचो काम आसा हे सगळे करून घेतना ताका लागून मातसो प्रल्हाद सावंत हांगा इन्चार्ज आसा तोवूय मातसो हॅपी जातलो कित्याक तेकावूय खूब टायम तोवूय म्हाजे कडेन फॉलोअप करतालो प्रल्हादूय हे आनी बाकीचे जे इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय पळय ते सगळे हांगले हो रोज सर्कल ग्राउंडाचेर जातले कित्याक हांगा भुरग्यांक एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा हांगा तुमी पळयता कितलेशे टुर्नामेंट जाता आनी परत एकदां आमच्या नरेश चोडणकर जो होल अँड सोल म्हाका दिसता हो कॉन्ट्रॅक्टर काम करीसर म्हाका दिसता हेज्या फाटल्यान तो कॉन्ट्रॅक्टर हांगा आसा तुका खूब सोदपाचो आसा तुका पाशेच काडचे पडटले मातशे सो नरेश बाब सारको तुका फाटल्या लागून बेगीनच्या बेगीन हे काम करून घेतलो आनी परत एकदां गोवा क्रिकेट असोसिएशनाक हांव मनानसून धन्यवाद म्हणटा कित्याक ताणें आमकां ऑपॉर्च्युनिटी दिली अशीच आमची आनी कामां आसा आमची जेटीरूय थोडी कामां आसा बोगद्याचेर आसा थंयसरूय आमचो एक ग्राउंड आसा दोनूय क्लब आमचे हांगा आसा जेटी बोगदा सगळे सो तांकांय आमी फुडें तांचो जो प्रपोजल आसा त्या प्रमाणे तांकां हेल्प करपाक आमी प्रयत्न करूया